आज वर्ल्ड वॉटर डे आणि हेची आयच्या दिसाची सगळे म्हजे गोंयकार भाव भयणाक ही परबी. म्हज्या जिवितार आणि दुसऱ्याच्या जिवितार एक भुरगेपणाचेर काळार गेल जाल्यार आमच्या भुरगेपणा काळार गेल जाल्यार उदकाचे आमकां केन्ना स्कॅसिटी दिसपण नासलोली. उदक भरपूर आसतालें. आमी भरपूर मौजा केल्या भुरगेपणांत. पावसाच्या दिसा न्हांवन बेवन आमचे तळयो बांक हेतूक न्हांवन आमी भरपूर एन्जॉयमेंट केल्लो आहा. पूण हो एन्जॉयमेंट आनी हे तळयो आनी हे बांयो आयज नाच जाल्ले आहात. हेंचें अदृश्य करपी कोण मनीस. आयज हे खंय पावल्यो. इतलें आहलोलें हें भुरगेपण आमी मौजेन सारलां. पूण हेंच भुरगेपण आयच्या काळार आमच्या भुरग्यांक सारूंक मेळना. वॉटर स्कॅसिटी म्हणटा ती आयकोंकूच येनासली. खानारूच उदक आनी उणें गोंयाकू ही अजापाची वो पिशेपणाची खबर दिसताली. पूण आयज ही रियलिटी जाल्ल्या. आमची माय जे परी ल्हान आसतना आमकां आमची आवयन दुदान पोसल्यात तेच भाशेन आमकां आमची मादय जी आमची आवय आहा ती आमकां हे उदकान पोसता आनी हें उदक चड म्हत्वाचें दर एका मनशाक. पूण आयज मादय आमची जी आवय आहा ती कोण पूण चोरून वता आमच्या आवयक. आडकोळ्यो गाळून बंद करून दुसरे वटेन डायवर्ट करता. जो ताजो व्हांवतो फ्लो आहा तो दुसऱ्याच जाग्यार पावता शेजाऱ्याक. पूण हे शेजाऱ्याक पावपासून हितूक आमचे सरकार न्हिदोन आसात. कित्याक उलयनात ते? दोनूय सरकार इतलीं वर्सां जालीं म्हादई लागून आमच्या आवयचो एक उदकाचो तेंबो कोणाकूच दिवपाना म्हणटालो. पूण ही रियलिटी गायी. खरें तुमी आवयक राखतात गायी हो व्हडलो मोठो प्रश्न. आयज आवयक चोरून व्हेली पूण आमी कितें करतात? हे दोनूय सरकार जावं तो काँग्रेस जावं तो बीजेपी एकूच बुंद आमी दुसऱ्याक दिवचे ना म्हणटाले. पूण न्हू एक बुंद न्हू तुमी आमच्या आवयकूच विकून गाळली. पूण हांचो परिणाम आमचेर जातलो. आमचे दर एक गोंयकाराचेर जातलो. आमच्या पुर्वजांनी हें सगळें आमकां राखून दवरली. आमचे फुडले पिळगेक कितें? खरें आमी आमच्या भुरग्यांक चिंततात गायी हो मोठो प्रश्न म्हाका आनी तुका. ही म्हादई तर सगळी तांकां गेली जाल्यार आमकां गोंयकारांक आनी फुडार ना. हेजेर जायतें हें जालां. तेजेर रिलायबल जायतें उरलो आहा. जी जनवरां ती होबड्यांतलीं जी ती तानेक मरतलीं आनी आतां पळोवपाक मेळटात आमकां जी उदकाक आशेतात आनी होबड्यान मरतात हे उदकाचें थेंब मेळनासतना. कित्याक? आमची बेजबाबदारी. आमचो सरकार आहा तो बेजबाबदार जाल म्हणून ह्या जनवरांचेर परिणाम ऑलरेडी जावपाक जाल्लो आहा. झाडां पेडांचेर काबार जाल्लीं आहा. जनवरांचेर स्टार्ट जाल्लें आहा. झाडां पेडां काबार जाल्लीं आहा आनी ऑटोमॅटीक स्लोली आमचेर येतलें तें. पूण हेचेर सरकार धोळ धांपून आहा. सरकाराक कांयच पडोन गेलें ना. सरकाराक फकत ना एकूच दिल्लें आहा आपल्याचें काँग्रेस जावं तो बीजेपी आपल्याचें सरकार घडोवपाचें आनी गोंयकारांचें तांकां पडोनूच वचोंक ना. आतां आमची मादय ही आमची दर एक गोंयकाराची जबाबदारी परत घेतली जाल्यार गोंयकारांनी उठपाक जाय. आपल्या आवयक लागून तुवें झुजपाक जाय. हांवें तशेंच तुवें दर एका गोंयकाराची जबाबदारी. हो काँग्रेस आनी बीजेपीन ही आमच्या आवयक विकल्या. हे आवयक आमचे राखतली जाल्यार म्हजो आनी तुजो ही जबाबदारी जावपाक जाय. आनी जबाबदारी घेतलो म्हणून हो दर एक गोंयकार हांव अपेक्षा करतां ही आमची आवयक राखपाचें काम करतले म्हणून आनी एकदां एक आस्त बाळगिता. आनी तुमी आपल्या आवयक लागून कसलें एजिटेशन आनी आंदोलन करूंक हे रस्त्यार येतले म्हणून हेज्या फुडें गरज पडल्यार तुमी आपल्या आवय खातीर उबे आसतले म्हणून आनी एकदां काळजांतल्यान आस्त बाळगून हांव वाट पळयतां. सगळे गोंयकाराक देव बरें करूं.